पिल्लाच्या नाण्या गोटान आमी हांगा आसा। ह्या रस्त्याचेर राजकारण खूब जालें। इलेक्शनाचे पयलीं मतां खातीर आश्वासनां दिलीं, गोविंद गावडे आयलो, पूण रस्तो जाल्लो ना। जशें पयलां की रस्त्यान वचप डिफिकल्ट, जे टिचर्स आसा, भुरगीं आसा, हांकां वचपा खातीर खरोच त्रास जाता। एक दुयेंत मनशाक चादरां घालून हाडलेले वता। ह्या रस्त्याची स्थिती आमी इलेक्शनाच्या पयलीं खूब फावटी प्रसार माध्यमाच्या थ्रू सरकाराक दाखयली, प्रशासनाक दाखयली, पूण कांयच जाल्ली ना। पूण आयज ह्या जाग्यार ह्या भागांतले आमदार आनी कॅबिनेट मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय आयिल्लो आसा। अनेक फावटी नाल फोडलेलो आसा, आश्वासनां दिल्लीं आसा की डांबरीकरण जातलें। ह्या भितर आमी ही ग्रावंड रियलिटी नानुगट्टा ह्या जाग्या वयल्यान घेवन आयिल्ली आसा की कल्लाचो रस्तो ह्या टायमार जातलो काय ना, पूण एक आश्वासन आमदारा कडल्यान मेळिल्लें आसा की हो रस्तो खंयच्याय परिस्थितीक जातलो। जांकां कोणा अडचणी आसा तेणी सुटावे करचे। आनी जशें म्हणलां की ह्या रस्त्याचे बाबतीत जेन्ना जेन्ना लोकांनी कॉन्ट्रॅक्टरांनी हात घातलो, हांगा अडचणी म्हणल्यार जमनीचो जो प्रश्न आसा ह्या खातीर अडथळो आयिल्लो आसा। पूण आयज ह्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां मदीं हो विशय अनेक फावटी घेवन आयला की इलेक्शना पयलींचो हो स्टँड जो आसलो सरकाराचो, जसो गोविंद गावडे कॅबिनेट मिनिस्टर हांगा आयिल्लो, पूण आयज जेन्ना रस्तो जाल्लो ना, इलेक्शन जाल्लें आसा, पूण आयज अनेक फावटी सुभाष फळदेसायान हें डॅरिंग करून दाखयल्लें आसा की हो रस्तो जातलो अशें तेणें म्हणलेलें आसा। आमी आसा नानगट्टान हांगा साकून कल्ला ह्या गांवांत रस्त्याक वचपाची स्थिती बिकट आसा। संपूर्ण रित्या बरे तरेन दर्जेदार काम जावन ह्या गांवच्या लोकांचे वजो लाँग टायमिंग डिमांड आसलो। आमी काजूर ह्या गांवां भितर आसात। काजूर ह्या नाणेगोटन ह्या भागांतल्यान नाणेगोटन टू कर्ला हो एक अत्यंत म्हणजे रस्तो अत्यंत गरजेचो। गेले ते 4-5 वर्सां ह्या लोकांनी खूप हाल काढले। म्हाका खबर आसा की हांव जेन्ना आमदार म्हणून निवडून आयलो आनी ताचे पयलीं हांव जिल्हा पंचायत सदस्य आसतना ह्या रस्त्या खातीर आमी खूप प्रयत्न केले, कारण अत्यंत दुर्गम भागां भितर खूप मोठ्या डोंगराचेर हे लोक रावतात। साधारण ती लोकवस्ती एक सायडीन आसा ती साधारण 110-125 लोकांची लोकवस्ती आसा। तशेंच दुसरे वटेच्यान गवळीवाडा आसा, थंय साधारण 40-50 लोक पॉप्युलेशन आसा। ह्या सगळ्या लोकांक फक्त पांयवाट आसलेली आनी साधारण ते चलत वचपाक 1-1.5 तास लागतालो। ह्या प्रसंगा भितर सगळे लोकांनी मागणी केली, आमी सुरवातीक तो रस्तो केलो, साधारण दोंगर कपाऱ्यो कापून ह्या डोंगराचेर वचपा खातीर हो रस्तो केलो। त्या सायडीन एक जी आसा की एक वटेच्यान काजू कर्ला, दुसरे वटेच्यान
गवळीवाडी आणि त्याच्या फाटल्यान अनेक दोन तीन किलोमीटरांचेर काजूगट्ट हो गांव आसा, जो हो जर बेल्ट पळयलो की काजूरच्यान आमी वयर चडले जर जायत जाल्यार ते कल्ला वचपाचे, काजूगट्ट वचपाचो, आनी त्या सायडीन किसकोण आनी बारशे पाडी ह्या गांवांत भितर पावतात. काणकोण अत्यंत लागींच्यान काणकोणाक एक्सेस मेळटा, अदरवायज आमकां एक 40 किलोमिटराचो फेरो मारचो पडटा. तो हांगच्यान जर आमकां काणकोणचो रस्तो वा फक्त 10 किलोमिटरां भितर काणकोणचो रस्तो मेळटा, अशा ह्या एक नेटवर्क रस्त्याचो जावचो म्हणून आमी प्रयत्न केल्ल्या. सुरवातीक डोंगर कपारी कापून हो रस्तो केलो आनीक सादारण रस्त्याचो जो कितें म्हणजे पावसाचो हें तें सगळें व्हांवन रस्तो गेलो. आनी म्हाका दिसता की 7-8 वर्सांनी परत एक फावटी ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण पुनर्डांबरीकरण जाता. हांव आमच्या ज्या पंचायतीचे सरपंच आसात, आमचे विधी वेळीप जावं उपसरपंच आमचो दत्तेश, बाकीचे सगळे पंचायत सदस्य, ह्या भागांतलो आमचो पंचायत सदस्य बाब अंकुश वो आयज हांगा ना, कारण मातशे आरोग्याच्या तक्रारीन तो दोतोरा कडेन गेल्लो आसा. प्रदीप हांकां सगळ्यांक हांव आमच्या कल्ला गांवचे सगळे महिला वर्ग आयिल्ले आसात, खऱ्यांनीच खूप त्रास काढले आसात. अनेक वेळार माध्यमांतल्यान तुम्ही हे प्रश्न सरकारा कडेन पावले आनी सरकारान 2 फावटी टेंडर काढलो, असले भागां भितर कॉन्ट्रॅक्टरही मुखार येना. आयज आमचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा आनी आमचे जे अभियंते आसात, आमचे इंजिनियर्स PWD हांणी अत्यंत बरें काम केल्लें आसा. म्हाका दिसता की ह्या मेच्या पयलीं कॉन्ट्रॅक्टर खंय यो कितें जाता तितके फास्ट आमी हें काम करून घेवपाक जाय. तुजें बील आसा ती जबाबदारी म्हजी, अत्यंत बरें दर्जेदार काम तुवें करपाक जाय. आमकां आशा आसा की ह्या 15 दिसां बी आयच्यान हें सुरू कर, अशें जावचें ना. कळ्ळें न्ही, मागीर पावसाक उरलो तो मागीर उरलो अशें जावपाक जायना. पावसाच्या पयलीं हो काम आमकां कंप्लीट जावपाक जाय म्हणून आमी परत एक फावटी सुरवात करतात. आनीक कॉन्ट्रॅक्टराक हांवें डायरेक्शन्स दिल्ले आसात, इंजिनियरा कडेनूय मागता हें फॉलोअप काम करून घेयात. अत्यंत कठीण काम आसा आनी आमी आतां एप्रिलाच्या मध्याचेर आसा. मे म्हयन्याच्या 15 तारखेच्या पयलीं ह्या रस्त्याचें पूर्ण परत एक फावटी इनॉग्रेशन आमकां करपाक मेळपा जाय. त्या दृश्टिकोनांतल्यान जें कितें तुमकां मॅनपावर लागतलो, जें कितें लागतलें तें इमिडियेटली तुमी करून घेवपाक जाय, ही जबाबदारी तुमची आसा. कारण टेंडर जाल्यार आतां 6 महिने जाले, हालचाल नासतना आतां परत परत फाटीं लागून तुमकां आमी हाडलेले आसात. हें परत एक फावटी हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता की एखादे वेळ कोणाकय हांगा कसलेय जर जमनी विशीं जावं बाकीचे कितें तंटे आसा जर जाय जाल्यार समोपचारान आमी मिटोवपाक तयार आसा येवचे. रस्त्या खातीर आडमेळे हाडले जर जाय जाल्यार सरकार वगी रावचें ना. बरोबर आसा काय ना? तुमकां रस्तो जाय काय नाका? मागीर तुमी मुखार येवपाक जाय. रस्तो आमकां जावपाक जाय, केल्लो रस्तो आसा आनी ताचेर कोणी आडोवपाचो प्रयत्न केले जर जाय जाल्यार तांकां गंभीर परिणामूय भोगचे पडटले. जर कोणाकय कितेंय कसली तक्रार आसा जर जाय जाल्यार आमदार किंवां सरकारा कडेन ताणी मागणी मागची, कोर्टान वचचें, कितेंय जावचें म्हणून हांव परत एक फावटी तुमी सगळ्यां कडेन विनंती करतां की हे सगळीं जीं माध्यमां आसात, सगळे जे इंजिनियर आसतले किंवां कॉन्ट्रॅक्टर आसतले, गांवकारी आसतले, सरपंच आसतले, ह्या रस्त्याचेर तुमी परत परत तो फॉलोअप दवरात. काम जर सारकें जायना जर जायत जाल्यार परत एक फावटी येवन सांगपाक जाय. परत एक फावटी ह्या भागां भितर आमी अत्यंत बरे प्रमाणान पयलीं काम केल्लें आसा. म्हाका एक काम करपाक जाय की हांगच्यान काजरीच्यान नाणे घटना वेल्यान कल्ला आनी काजूगट्टो आनी ताच्या नंतर किसकोण आनी पाडी हो जर नॅटवर्क केलो जर जायत, सादारण म्हाका 300 लोक आतां पर्यंत कसल्याय सुविधेच्या विना जे कितें हें जाल्लें आसा तें हें करपाक जाय. हांव परत एक फावटी सांगता की जर कोणाकय कसली तक्रार आसा जर जाय समोपचारान हांगा मुखार येवन करपाक जाय. हांगा रस्तो आडावपाचो जर प्रयत्न केलो जर जायत जाल्यार सरकारी यंत्रणा कार्यान्वीत आसा. त्या खातीर आमी मागतात की सगळ्यां कडेन सहकार्य करचें. ह्या लोक खुबशे त्रास काडीत आसात इतकी वर्सां, त्या लोकांक परत एक फावटी त्रास काडपाक पडपाक जायना. आनीक आमी हो सगळो नॅटवर्क घेतिल्लो आसा, जें कितें उदरगतीची कामां आसात तीं करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रयत्न करतात. आज म्हाका दिसता की पंचायतांतल्यान, पंचायत फंडांतल्यान सादारणचे 4 कोटी रुपयांची कामां ह्या सांगे मतदारसंघां भितर जातलीं. आनीक हें एक बरें हें आसा की जिल्ला पंचायत, पंचायत, पंचायत मेंबर तातूंतल्यान आमदाराचे आनीक सरकाराची हीं कामां बरे तरेन हांगा पावतात म्हणून सगळ्यांक परत एक फावटी अभिनंदन करता. आनी रस्त्याच्या ह्या बांदकामाची सुरवात आयज कॉन्ट्रॅक्टरान बेगीन करपाक जाय. कॉन्ट्रॅक्टराक कसली तरेची जर प्रॉब्लम आयले जर जायत म्हजे कडेन याद, हांव प्रत्यक्ष हांगा येतलो. जी कितें यंत्रणा रावोवपाक जाय ती यंत्रणा आमी रावयतले. येवडच्यान तेवडच्यान कोणी हांणी सांगलें ताणी सांगलें म्हणून रावपाची गरज ना. कोणाकय खंय कितेंय जर कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार सविस्तर ताणी कायदेशीर मार्गान हांगा येवचें.
सर इलेक्शनाच्या पहिली खूप फावटी या रस्त्याचे बद्दल उलयले गेले, लोकांक सांगले गेली आश्वासन, काही मताचे राजकारण झाले, पण या फाटी तुम्ही जे इनिशिएटिव्ह घेतलेलं असा आफ्टर इलेक्शन जिंकल्या तुम्ही, जातलो एज पर म्हणण्याप्रमाणे रस्तो? रस्तो जातलो, जरी आमकां टेंडराची किंमत जी आसा म्हज्या कोतान तो आनीकय जावपाक जाय आशिल्लो, पण ह्या हातून भितर ज्या जे लिमिट्स आसात तातून भितर तुम्ही ते सविस्तर करून घेवपाक जाय. हांव कॉन्ट्रॅक्टराक परत परत सांगता, कसलेय निमित्त करून फाटी उडली जर जायत जाल्यार आमी ताजेर हें करतले, कारवाई करतले. म्हणूनच हो रस्तो जातलोच, आनी ताज्या फुडल्याय रस्त्याचे आमचे प्रयत्न चालू आसात. दुसरे वटच्यान आमकां खुबश्या जाणांनी एनओसी दिल्ली आसात त्या सायडीन करपाक, एक मनशाची एनओसी उरलेली आसात, ती एनओसी जाली जर जाय जाल्यार आमी वो जो रस्तो हांगच्यान सुरू जाता तो थंय म्हळ्यार पर्यंत पावयतले. पयला तुमी रस्तो गांवांत कसो आसा तो गेल्या? हांव दर एक दोन म्हयन्यांनी वतात, कांय प्रॉब्लम म्हणजे म्हाका खबर आसा की लोक त्रास कितले काडटात, ते सगळे करून घेवपा खातीरच आमी हे आसा. खंयचेय जर जाले काम जाले जर जाय जाल्यार निदान एक वर्स तरी लागता ते करून घेवपा खातीर. टेंडर प्रोसिजरूय आसात, पयली एक फावटी टेंडर प्रोसिजर जावन तो कोणी काम केलें ना, परत एक फावटी आमी केल्लो आसा. लोकांचो डिमांड कितलो आसा हे रस्ते बाबतीत? लोकांचोच डिमांड आसा, कारण हांगा सायकल आनी मोटरसायकल पसून व्हरपाक मेळना, आनीक लोकांचे हे दळण वळण आसा किंवां लोकांच्यो जे कितें कितें पिकयता जावं काजू जावं बाकीचे सगळे वस्तू आसात त्यो माथ्या मारून हाडचे पडटात. हे आतां ह्या जमान्यान भितर तशें जावचें ना म्हणून आमकां हें प्रामुख्यान करचें पडटा. अडचणी आमी कांय आयकल्ल्यो हेजे पयलीं मी रस्तो जेन्ना करपाक घेतलो, आतां तुमी म्हणलां की अडचणी आले जाल्यार सुटावे जातले, हे प्रश्न सुट्टले काय म्हणटा? प्रश्न सुट्टले, जी कितें अडचण येता त्या अडचणीचेर मात करून आयज तुमी पयले जर जायत कल्ल आसतले, काजूगट्टो आसतलो किंवां आमचे मानगाळ आसतले, अशा अनेक दुर्गम भागां भितर आमी रस्ते पावयले आसात. त्यो फॉरेस्टाच्यो अडचणी आसा, हांव मुखार सरता हें करता, तुमी अनेक कडेन पळयताले की फॉरेस्टां भितर साळजणी रस्तो जातालो, फॉरेस्टाचे लोक आयले, बाकीचे कोण आयले, कोण टिमलो आयलो, हे आयले, आमी आयकनासतना मुखार गेल्ले आसात. कोणी टिमल्याचे पसून जर डिस्प्युटान भितर जमीन आसा, आमी ते रस्ते करून घेतले. सुभाष फळदेसाय हो उदरगतीची कामां घालता, म्हजो बंगलो खंय ना ती किंवां म्हजे फार्म हावज ना त्या फार्म हावजाक हांव रस्तो करता, पूण आमी फॉरेस्टाचे पसून आयज दापोड्याचेर रस्तो वचपाचो तो आडायलो तेन्ना आमी ते सगळ्या लोकांक थंय बंदिस्त करून दवरले. जे कोण आडोवपाक मुखार येताले तांकां सगळे ग्रामस्थाच्या मार्फत अटकाव केल्लो आसा आनी ते आमी केल्ले आसा. थँक्यू. या पल्लकार आसा म्हूण सांगतो, हांगा रोड ना तेन्ना हाय रोड दिलो हे लोकांक, पूण हे लोकांक रोड दिवप न्हू असो दिसता म्हाका. कितें सांग पळया, हांव उलयता म्हूण वायट धरप ना, सांगतो हे लोक येवटे वयता आनी हे मागे कित्याक कितें करता, तांकां जर कितें येतालें हे बेश्टे विनाकारण आपणा बायल्यो धरल्यो आनी कितें धरल्यो अशी रेप. म्हाका पोलीस स्टेशनार पुलिसां सुद्दां विचारपाक जाता तुवें, म्हाका पोलीस स्टेशनार हेंच्यानी कितली पावटी घालतो आतां तूं हांकां कितें प्रॉब्लम कितें जाली न्ही तुका, अशें कितें येयलें जर जायत जाल्यार तुका कोणी तुजेर आरोप करता जाल्यार म्हाका सांग पळोवया. दुसरी गजाल काल कॉन्ट्रॅक्टर येयलो हांगा, हांगा जेन्ना रोड बंद पडलो तेन्ना हांवें ताका सांगलेलें कायदेशीर फायल कर. गुरुदास सेक्रेटरी आसलो पंचायतीन, तेणी चोरान लिपयली आनी तो चोर सांगता म्हण हे कल्लकार सगळे बोणी जाता. तेंक जाल्यार लक्षात दवर तूं, तूं त्या कल्लकारां बऱ्या खातीर वचनाका. एक मिनीट, आतां हाजेर हांव वाद घालपाक आयला, हांव वाद न्हू, हे हांव तुका कितें सांगता, सुसेगाद जावनी तुका जर कितें आडखळ येता, तुजेर जर आरोप जाता जावं कितें, दुसरी गजाल मागीर कितें पीक पिकावळ जे त्या नासाडी करता जर जाल्यार लायटी लागून कितले आमगे काज उडयली, पूण एक फुक्या तोंडान ते म्हणना, उलट ते म्हाका जेली घालता. काल ताका कॉन्ट्रॅक्ट, काल ताका सांगला हांवें कायदेशीर फायल कर, तो पर्यंत हांकां कांय जावचें ना. ना ना, आतां कायदेशीर करूनच केल्लें आसा, तुका जर ते बेकायदेशीर दिता तूं कोर्टान वच ती हाड. मदीं आडावपाचो दुसरी गजाल बाब, दुसरी गजाल आयकून घे, हांवें थंय सर्वेर हाडून बाउंड्री क्लियर केलेली, ती तुवें म्हागे क्लियर करची पडटली. हय, कित्याक ते म्हाका ते म्हागेल्या भितर सरता, ते भितर सरता सर्वे जाल्यार वेवस्थीत करुया, कळ्ळें न्ही. पूण आयज ह्या कामाचेर मदीं आडखळे हाडना, हांव आडखळे हाडना. व्हेरी गूड. ना पळय.